शिसांक सांगलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक बरी खबर परगटात. तो सत मानितान पवित्र स्नान घेत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जाय तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो. आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक बसला. ताणें वचून सगळे कडेन परगटणी केली. सोमी तांच्या सांगात वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी तांची परगटणी लायतालो. वय जेजू स्वर्गार थावन संवसारांत आयलो. बापान जेजूच्या हातान एकूच वावर दिल्लो, तो म्हणल्यार आमची सोडवण करूंक. म्हणटच जेजू संवसारांत आयलो, आमच्या पासत खोस सोंसले, कुर्सार मेलो, पुनोन जिवन जालो आनी स्वर्गार गेलो. वय बाबिणांनो, आतां हो वावर जेजून आमच्या दोरेकल्याच्या हातान घातलेलो आसा. वचून ताचें शुभ वर्तमान सगल्याक परगटूंक, आमी ताचेर सत मानूंक आनी आमच्या उतरा वरवीं दुसऱ्यांनी सत मानून जेजूशी वचूंक. अशे तरेन ही परब जेजूच्या स्वर्गात चोवण्याची परब एक बरवंशाची परब. ह्या संवसारान कितले कोश्ट आयले, कितले त्रास आयले, पूण आमी तो ताचे सत मानीत आनी ताच्या उतरा प्रमाणे तर चलत जाल्यार आमी एक दीस जेजू बरोबर स्वर्गार वेतेनी. म्हणटच बाबिणांनो, ह्या बरवंशान जिवया, जेजूचेर सत मानुया. जेजू आमकांय वतलो स्वर्गार म्हूण ह्या विश्वासान जिवया.